ढवळीकरांनी सुदीन ढवळीकर पळय आसा मिनिस्टर ऑफ इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंट तेणे न्ही कितें पयर म्हटलें खबर आहा विराटू पळय आसा MP साऊथ गोवाचो तेणे तो काँग्रेसचो MP आसा तेणे की प्रूफ दाखोवचे आनी मागीर उलोवचें म्हणून प्रूफ नासतना कितेंय उलोवचें न्हू म्हणून की पावस चड पडल्या कारणान रोड सगळे खड्डे पडल्या म्हणून बरी गजाल सुदीन बाब तुमी बरें उलयलें की पावस चड पडटा म्हणून ते हे खड्डे पडले म्हणून आता तुम्ही पावसाक हे धरतात म्हणजे तुम्ही हे कोणाचेर घालता की पावसाचेर घालता चड पावस पडलो आनी ते खड्डे पडले म्हणून म्हाका सांगात इंजिनियर तुमचे आसा कॉन्ट्रॅक्टर तुमचे जे आसा ते कॉन्ट्रॅक्टर कशा रितीने काम करता तांकां खबर ना पावसा वेळार खड्ड्यान कितें घालूंक जाय आनी गरमी वेळार म्हणजे वत आसतना तेन्ना कितें घालूंक जाय आनी कशा रितीने तो खड्डो बुजोवंक जाय हें तुमकां खबर तांकां खबर ना जाल्यार असले हेजेर कॉन्ट्रॅक्टराचेर तुमी खरें म्हणल्यार इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटाचे पण तुमी PWDक लागून तुमी उलयले कित्याक हेज्या पयलीं तुमी मिनिस्टर तेजे आसलेले सगळे काबार करपी तुमीच आनी आज तुमकां तुमचे कडेन तें खातें ना म्हणून तुमी तशें उलयले जावं बरें आसा तुमी उलयले ते पण तुमकां विराटो बद्दल हांव सांगूंक जाता तो वीर विराटो तो पयलीं नेवींतलो मनीस मागीर तो सोशल वर्कर म्हणून तेणें काम केलें आनी ताका मागीर काँग्रेसीन तिकीट दिली म्हणून तो MP जालो आमी सगळ्यांनी ताका हेल्प केलो उगडास दवरात तो न्ही तेजे कडेन कितें आसल्या शिवाय तो उलोवचो ना दुसरी गजाल तुका तुका इतली चिमटो कित्याक लागलो म्हाजें सांगपाचें शें तुका इतलो चिमटो कित्याक लागलो खरें म्हणलें जाल्यार हेणें उलोवंक जाय आसलें खातें कोणा कडेन PWD मिनिस्टर आमचो कोण प्रमोद सावंत आनी तुमी काब्राला कडसून ते इस्कॉन घेतला आनी तेणें ते आपल्या हड्ड्यार दवरला आनी कितें काम करता काय ना पावसाचें निमित्त करता आनी सगळे रस्ते पाड घातल्या ते रायबंद्रा लोकांनी पळय शेणाचो सिताडो घातला तूं आतां भट न्हू तेतून इल्लें मंत्र मारून मातशें तें आनीक बरें कर कित्याक तेंच्यांनी शेण काडलाच रस्त्यार कित्याक तुमी कसलेंच काम करिना निमित्त बरें आहा तुमचे कडेन की एक पावसान खड्डे बदले म्हणून आनी कोणाकूय फाटल्याच दिसांनी हांवें एक व्हिडिओ केल्लो एक आमदार तुमचो पयशे मागता तुमी हाडले पळय तुवें हाडलोच हाडले पळय तेंचून एक आमदार तूं पयशे दिवंक जायना रे धंदो बंद करतलो असले 50% तुमी कॉन्ट्रॅक्टरा कडसून अर्दे पयशे घेता हे पयलीं पासून आमी कितले फावटी आमच्या व्हिडिओन अशें म्हटलेलें आहा कळ्ळें आनी हें आमकां खबर आसा तेज्या शिवाय तुमची बिलाच पास तुमी करना वर्क ऑर्डर तुमी दिना आजूय तुमकां हांव तेच सांगता की तुमचे कसले जरी काम असले की तुम्ही वर्क ऑर्डर जेन्ना 50% तुमकां मेळटा तेन्नाच तुमी ते करतात नाजाल्यार तुमी करिना सगळे लोक उलयतात आमकां सांगतात लोक अशें केलां आनी तशें केलां म्हणून आनी तुमी व्हडले जेच सांगता की प्रूफ उलया म्हणून म्हाका एक ढवळीकराक विचारपाक जाय बाबा ढवळीकरा तूं एक सांग म्हाका कितले खड्डे हे जाले रोड बरोबर ना जाले पावसाक तूं हे धाडटा नोटीस धाडटा तुझे तू पडलो आणि हे जाले म्हणून त्याच्या परस तुम्ही कितले आज पर्यंत ब्लॅक लिस्टार तुवें कॉन्ट्रॅक्टरांक काडल्या कितल्या इंजिनियरांक काम तेंच्यांनी व्यवस्थित पळोवंक ना म्हणून घरा धाडल्या रोडाचें काम चालू नासतना तुजो एक सादो एक्झिक्युटिव्ह म्हणजे ए आसता पळय तो सुद्धा तुमचो सादो रस्त्यार आसना मरे सगळे हायफाय हितून आसता मरे सगळे लोक हायफाय हितून आसता एक दीस तरी उबे रावले ते कॉन्ट्रॅक्टरा वांगडा तो कितें मटेरियल घालता आनी कितें घालिना हें पळयलां तुमी पळोवंक ना जेत उलोव नाका विरोटाच्या नांवान शंक मारूं नाका खाई त्याला खवखव आनी म्हणूनच तुमकां हें लागलां आनी ताका लागून तुमी उलयल्या तुजें इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटूच पळय लोकांक कशे त्रास जाता ते आमकां कितले 3-4 फावटी दिसाक लायट वयता फ्रिजांतले कितें वस्तू आहा ते लोकांचे पाड जावन वयता ते पयलीं पळय आतां तुका PWDचें खरें उलोवपाचें ना आनी विराटो बद्दल जाल्यार तुमी उलयच नाका कित्याक तो तेजें काम करता आनी बरें करता जे काम बरें जाता पळय बरें करता जावं एक बरो मनीस जर काम बरें करता तुमी खरें तेजी तोखणाय करपाक जाय आसली पण तुमी ताका पिना मारता कित्याक तुमकां खंय तरी खटकता तुमचो MP आहा तो न्हिदला न्हू रे तुमचो MP आहा तो न्हिदला आनी दुसऱ्याक तुमी फक्त वापर केलो त्या पल्लूचो तुमी वापर केलो तिजो जाय जाय तसो पयसो काडलो तिका खरें राज्यसभेन धाडपाचें तिका लोकसभेन हाडले तुमी अशें करून तिका एवढे काबार केले तुमची ती रीत तुमकां बरें कितें जाल्लें नाका पावसाचें निमित्त करून न्हू अजिबात तूं ते रस्ते पाड घाल तुका कापासतात आहा जाल्यार ते कॉन्ट्रॅक्टरांक तुमी जर पयशे घेना कापासतात आहा ते सगळे कॉन्ट्रॅक्टरांक तूं ब्लॅक लिस्टान काड काम बंद कर आता तेच कॉन्ट्रॅक्टर न्हू गोवा मध्ये काम नाका म्हणून म्हणतात बॉब मारतात सांगतात आमकां
हो आमी आमकां काम नाही चाहिए. आणि एक गजाल आसा की कन्सल्टंटांक ते भरपूर पयशे फारीक करतात, ते कोट्यांनी पयशे फारीक करतात, ते आयज कन्सल्टंट खंय आहा? कंट्रॅक्ट कितें आसा अरे तेंचे कडेन ऑलरेडी पयशे तांकां मेळटा, कॉन्ट्रॅक्टर हांकां पयशे पावयता आनी निमित कोणाचे ते पावसाळ्याचे पावसाचे निमित करता आनी हे असले सांगतात आनी निमित तेच सांगता न्हू हांकां इतली हिम्मत आसा विराटो उलोवच्या परस हिम्मत आसा जाल्यार तूं दाखय कितले ब्लॅक लिस्टान तूं त्या कॉन्ट्रॅक्टराक घालता ना जाल्यार ते पावसाक तरी ब्लॅक लिस्टान घाल पळया तुजी कापासता. बरें तेंच्यांनी PWDन एक मशीन हाडलेलें जेट पॅकर म्हणटा ताका, ते रस्ते रोखडेच पॅक करपाचो म्हणून आयज ती मशीन दिश्टी पडना. ना मशीन खंय तरी चुकोन दिश्टी पडटा ना न्ही पण ते मशीन पॅक केल्या उपरांत कितले दीस उरता परत हाडचे तेका मटेरियल पळय आसता न्ही तेजे मटेरियल घालपाची वस्तू आसा पावसाच्या वेळार तसले कितें करता जाय तेका त्या मटेरियला प्रमाणे काम जावपाक जाय तरूच ते बरें उरतलें न्ही. तुमी हाडटा तुमचो सगळो देखावो आसतो अर्दे अदीक गेले हाजेचो फोटो म्हणून कित्याक बरें उरतलें. थँक्यू.